गोंय सरकाराच्या जोड पालवान गोमंतक टीव्ही घडोवन हाडटा नवनिर्मितीचो ध्यास घेतिल्ले कर्तृत्ववान इंजिनियर्सांचो भोवमान सुवाळो. Gomantak TV engineering excellence award 2024. जो आज म्हाका एवॉर्ड फावो जाला तो इंजिनियर्स रोल इन एज्युकेशन ह्या कॅटेगरींत हो एवॉर्ड मेळ्ळा आनी ताका जी क्रायटेरिया आशिल्ली ती खरीच इंट्रस्टींग आशिल्ली. One of the criteria was may or may not be professor or teacher in college. He criteria आशिल्ली आनी ऑफकोर्स हांव आयआयटी गोवा प्रोफेसर आसा सद्याक, सो ह्या वर्साक तो म्हाका मेळ्ळो. पूण म्हाका हो एवॉर्ड जेन्ना may not be professor or teacher in a college तांकां मेळटलो तेन्ना खूब खोशी जातली. कित्याक काय म्हळ्यार आमच्या कॉलेजीक आमी अशे एक्सपर्ट्स जे गव्हर्मेंट सेक्टरांतले आसतले, सर्वीस सेक्टर आसता, I mean private सेक्टरांतले आसतले, may be manufacturing, service areas, थंयचे जे इंजिनियर्स आसतले तांचे कडेन वास्ट एमावंट ऑफ एक्सपिरियन्स आसा आनी तो experience in the form of some course, may be core course or audit course or may be some elective course, अशा फॉर्माक तो येवपाक जाय. आनी अशे एज्युकेटर जे ऑलरेडी जे इंडस्ट्रींक आसात, गव्हर्मेंट सेक्टरांक आसात, अशे एज्युकेटर्स जर तयार जाले, म्हळ्यार जे येवन कॉलेजींक शिकयतले, इंजिनियरींग कॉलेजींक शिकयतले, डिप्लोमाक शिकयतले ऑर मे बी आयटीआयक शिकयतले आनी आपलो जो एक्सपिरियन्स आसा तो थ्रू वन कोर्स शेअर करतले, तेन्ना तशे एज्युकेटर जर तयार जाले आनीक he may not be professor or teacher in a college, तशा मनशाक, त्या मनशाक जर हो एवॉर्ड मेळत जाल्यार ह्या एवॉर्डाचें खरेंच सार्थ जातलें अशें म्हाका दिसता आनी that would be a golden day. What I wanted to say is actually the experienced people should take some course and successfully take some course or subject in engineering colleges and give their expertise or pass on the expertise to the students. Thank you.